लयराई जात्रेच्या जाल्ल्या स्टॅम्पॅड हाज्या निमित्तात 1 मिनटाचो सायलन्स कॅबिनेटात दवरलो गेलो. कॅबिनेटात हाजेर डिस्कशनूय जालें आनी हातूंतल्यान ताचो फॅक्ट फायंडींग रिपोर्ट फाल्यां पर्यंत येतलो. आयल्या उपरांत तो फॅक्ट फायंडींग रिपोर्ट होय सगळ्यांच्या मुखार दवरतले. आयच्या कॅबिनेटाक जी डिसिजन्स जाली ताजेर सगळ्यांत पयलीं इट इज एन the report of the Legislative Assembly for the upcoming Assembly session, audit report of the CAG, ताज्या उपरांत फायनान्स अकाउंट रिपोर्ट 2023-24 वॉल्यूम 1, फायनान्स अकाउंट रिपोर्ट वॉल्यूम 2 आनी एप्रोप्रिएशन अकाउंट्स 23-24 हे कॅबिनेटात पास जाले जे फुडल्या असेंब्ली सेशनाक वयतले. ओके, देन ताज्या उपरांत ex post facto approval of the extension of the services of the Mineral Foundation of Goa as a project management unit for the period of 1/9/2023 to 17/7/2024 for the North Goa District Mineral Foundation Trust and a South Goa District Mineral Foundation Trust. Okay. Release of the salary to the instructor appointed by the performing art subject and as per the norms of the NEP 2020 by Goa Samagra Shiksha at a state level with the state funds. Filling up of the one post of the assistant professor in the Department of the Surgical Oncology in Goa Medical College, Bambolim on a contract basis. Proposal for the grant of the transfer of the government land for the 1,472 square meter of the Sangem Taluka by the PWD Works Department. तो एकटो ब्रिजाचेर तो मिनिनो जोस फ्रेंडांनी ताचें घर आशिल्लें तें घर काडून ताका आमी लँड दिल्या सो दॅट ते एक्सेस जो आहा ब्रिजाचो क्लियर जातलो. आयच्या कॅबिनेटाक ऑपरेशन सिंदूर हाज्या बद्दलूय डिस्कशन जालें आनी कुडोज टू द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया अँड द इंडियन आर्म फोर्स ऑन द सक्सेसफूल एक्झिक्युशन ऑफ द ऑपरेशन सिंदूर. आयच्या ऑपरेशन सिंदूर हे जे आज सकाळी फातोडीर 3:30 वरांचेर जालें त्या ऑपरेशन सिंदूर हाज्या बद्दल हांव तिनूय आर्म फोर्सीस म्हणजे नेव्ही आसतले, मिलिटरी आसतले किंवा सैन्य दल आसतले हांचे सॅल्यूट करता तांकां की तेंच्यांनी ज्या पद्दतीचो बदलो परत घेवपाक जाय आशिल्लो तो बदलो घेतलो. हितूंतल्यान कंप्लिटली 9 वेगवेगळ्या अतिरेक्यांचे जे ठिकाण आसलेले ते रातचे 1:30 वरांचेर तांच्यांनी उद्ध्वस्त केले. त्या बद्दल परत सॅल्यूट फॉर ऑल द हांकां. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्या डिसिजीव लिडरशिपाच्या बद्दल परत एकदां म्हणजे भारतात हो परत नवीन बदलो घेवन त्यांनी साबीत केल्लें आसा. आमी पळयता की 2000 साला पासून ते 2024 साला पर्यंत आतां पर्यंत तेंच्यांनी वेगवेगळे फावटी म्हणजे मुंबईतलो अटॅक आसतलो, भारताच्या पार्लमेंट हावजा वयलो अटॅक आसतलो, अक्षय पात्रा वयलो अटॅक आसतलो, अशें जवळपास टुरिस्ट आनी सामान्य नागरीक हे 340च्या पेक्षा चड जाणांचो प्राण गमोवचो पडलेलो. बट प्रत्येक फावटी म्हणजे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्या लिडरशिपाच्या सकयल म्हणजे फाटलो एअर स्ट्रायक आसतलो किंवा आतां ऑपरेशन सिंधू आसतलें हें परत एकदां प्रूव करून दाखयल्लें आसा. त्या खातीर माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या लिडरशिपीच्या सकयल भारत एक स्ट्रॉंग देश म्हणून फुडें येता आनी पुराय दहशतवाद जो आसा ह्या पुराय दहशतवादाक नश्ट करपा खातीर पुराय देशभरांतल्यान सगळ्या देशांतल्यान म्हणजे हे माननीय मोदीजी खातीर सपोर्ट सगळ्यांनी डिक्लेअर केला. देशभरांतले सगळे नागरीक हे तांच्या बरोबर आसा. पुराय गोंयांतूय बी आमी पुराय गोंय सरकार आनी गोंयचे लोक हे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या बरोबर आसा आनी तांचो खरोखरूच म्हणजे सॅल्यूट करपाक जाय की ज्या पद्दतीत आर्म फोर्सीस हांच्यांनी हे घडोवन हाडलें त्या बद्दल तेंचो खूब सॅल्यूट करता. गोंयांत जावपी मॉक ड्रील हे आत्तां 5 वरांचेर सावथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा ह्या दोनूय कडेन चालू जाल्लें आसा. मॉक ड्रील हे सक्सेसफुली कंप्लीट जातलें. काल डिक्लेअर केल्ल्या प्रमाणे सगळ्या नागरिकांनी ताका सहकार्य करचें हाजी अपेक्षा आसा.
मॉक ड्रिलाच्या ब्लॅकआउटूय 7 उपरांत आसा. ब्लॅकआउट ज्या ज्या जाग्यार गरज आसा त्या त्या जाग्यार डायरेक्टली ब्लॅकआउट करतले आनी ब्लॅकआउटांतल्यानी वेगवेगळ्यो ज्या पद्दतीचो अलर्टनेस लोकां मदीं येवपाक जाय ते ब्लॅकआउटूय करतले. आणि सेक्युरिटी कितें वेगळे अरेंज आसले आनी जेन्ना आपण ट्राय केला तो फूल इंडिया अलर्टाचेर आहा बिकॉज जो पाकिस्तान ट्राय केला तो गोंयांत तेजे कशा तरेन कितें आसतलें. बींग गोवा इज अ कोस्टल स्टेट आणि देशांतल्यो जेन्ना डिस्ट्रिक्ट जवळपास 244 डिस्ट्रिक्ट फायनलायज केला तितूर गोंयांतले 2 डिस्ट्रिक्ट आसा आनी गोंयांतले 2 डिस्ट्रिक्ट आसतना ठरावीक गोंयांतली ठिकाणां ही तेंच्यांनी हाय अलर्टाचेरूय तशी दवरल्या. म्हणजे एअरपोर्ट आसतलो, IOCL आसतलो, MPT आसतलो किंवा पेंजीम कॅपिटल सिटी आसतलें. हाज्या खातीर म्हणजे हांगासर तुमकां पळय आसा जाल्यार सेक्युरिटी ही पुराय तरेत आमी स्टेटीनूय अलर्ट केल्या आनी हांगासर आशिल्ले कोस्ट गार्ड जावं बाकीचे मिलिटरी फोर्सीस हे अलर्ट आसा. नेव्ही फोर्सीस हांगासर आसा ते अलर्ट आसा. आयचो मॉक ड्रील हो तेंच्याच सुचनेच्या नुसारूच घेता. तांच्या कडल्यान अलर्टनेस पयलीं आयल्या उपरांत किंवा तेंच्या कडल्यान सिग्नल्स दिल्या उपरांतूच मॉक ड्रील आयज पार पडटलो. म्हणजे इन फ्युचर इन केस चुकून सुद्दां जरी कितें जालें आसत जाल्यार इन्स्ट्रक्शन्स वील कम फ्रॉम देम आनी बाकीचे सगळे अलर्ट रावचे हाच्या खातीर आयचो मॉक ड्रील आसलो. जालें तूं येवच्या पयलीं सेपरेट दिता ताका मागीर. ओके.